काल एक तुमचे पदाधिकारी कडल्यान अशें विधान येयलें की तुम्ही हो जो प्रोटेस्ट कॉल आउट केला तो पार्टीचो ऑफिशियल कॉल आउट नाशिल्लो म्हणून. आता कोण कितें उलयता आतां तेच मनीस हेच्या पयलूय खूब कितें कितें उलयताले. पॉलिटिक्स तुमचे पार्टीच्याच भितर जाता आनीक हेजो फटको तुमकां आतां फुडली इलेक्शनाक कसो आमदाराची तरी आपल्या मतदारसंघान म्हणून स्ट्रॅटेजी कितें आसा. 2 दीस पयलीं आमी पळयलें की तुमचे 10 जाणांचेर एक्शन घेतलें आनी ते जे मेंबर आसात ते मेंबर तुका खूब क्लोज इवन हांगा आमकां आयज प्रोटेस्टाक सुद्दां दिसले. ज्या मिटिंगेचे विरेज ते डिस्कशन जावन ज्या मिटिंगेक लागून त्या भुरग्यांक भायर काडले म्हणटा त्या मिटिंगेक तूंय आशिल्लो. सो फाल्यां तशीच कारवाय तुजेर जातली. तुका खातीर शोकॉस नोटीस दिल्यो आनी त्या भुरग्यां खातीर मात डायरेक्ट काडून उडयले. आरजीपी पक्षान फाटले कांय दिसांक कितें चल्लां तें आमी सगळे गोंयकार जाणा. आतां हितून भितर आयज 18 जून जालो आनी 18 जूनाच्या दिसा आमदार विरेश बोरकारान एक अशी मोठी अशी रॅली जी बस स्टँडार सावन आझाद मैदान पर्यंत हाडली आनीक ह्या रॅली उपरांत पळयलें जाल्यार विरेश बोरकाराचो सपोर्ट आजून खंय तरी आसा आनीक अशें दिसतालें की तेंचो आदलो अध्यक्ष जो आसा मनोज परब तेजे उपरांत आरजीपीचें भवितव्य कितें. पूण ही जेन्ना रॅली पळयतात हो जेन्ना क्रावड आयज विरेश बोरकारान हाडटो पळयलो जाल्यार खुबशे प्रश्नूय अशे तयार जाल्ले आसा आनी खुबश्या प्रश्नांची उत्तराय मेळिल्लीं आसा. सो आयज आमचे वांगडा आसा विरेश बोरकर. सो सगळ्यांत पयलीं जाणा जावन घेवया की तेणें हो क्रावड हाडपाक कसो कितें संघर्श केलो तो. विरेश, तुमच्या पार्टीन इतलो सगळो बोवाळ चल्लो आनी ह्या सगळ्या बोवाळान खंय तरी तुका कॉन्फिडन्स आशिल्लो आयज हो क्रावड तुवें हाडला तो जमतलो असो काय म्हणून. पयलू म्हटल्यार हो जो आयजचो जो मुवमेंट आसलो म्हटल्यार मार्च फॉर गोवा म्हटल्यार कितें की गोंय राखपाक लागून तुमी पळयता गोंयभरान कितलेशे प्रोजेक्ट येत आसा आनी प्रोजेक्टाचे विरूद्ध गोंयकार उठ्ठा गोंयकार उलयता. जशें की 39A आसूं जावं 17-2 आसूं जावं मेगा प्रोजेक्ट आसूं तो लोडाचो सारको जो हावज ऑफ अभिनंदन लोडा आसा तेंचे प्रोजेक्ट आसूं सगळे कडेन विरोध हो चालूच आसा. आनी जेन्ना विरोध करता त्या टायमार आमी लोकां फुड्यान वचून तेंचे जाणून घेता की कशें कितें आसा तें आनी तेजो विरोध आमी करता. आमी तेंच्या वांगडा सहभागी रावता. आनी आयचो दीस असो आसलो की 80वो क्रांती दिन म्हटल्यार 80 वर्सां जालीं आयज आमकां क्रांती जाल्ल्याक. आनी क्रांती जावन म्हटल्यार ज्या टायमार आमचे क्रांतीवीर जावं सुटकेस झुजारी आमकां गोंया खातीर झुजले भायर सरले आनी आपणाची लायफाची कांयच पर्वा करिनासतना ते भायर सरले. आनी त्याच भशेन आयज आमचे जे प्रोटेस्ट करपाक भायर सरता लोक गोंयकार भायर सरता तेय तशें आपणाची काळजी कांयच करिनासतना भायर सरता. जेन्ना ते सरता तेन्ना खूब तांकां डिफिकल्टीज फेस जाता. जशें की जो कारापूर प्रोटेस्ट त्या प्रोटेस्टाक 75 डेज आयज कंप्लीट जाल्ले आसा आनी 18 जून हो एक जो मुवमेंट आसा म्हटल्यार एक काळजान आमकां लागता कित्याक ते 1946 18 जून 1946 क्रांतीची सुरवात गोंयांत जाली आनी ती घडोवन आयज 80 वर्सां घडली. सो एक लोकांक एकटे हाडपाचो हो प्रयास आसलो आनी लोकांक वांगडा म्हटल्यार ज्या गांवांनी अशे मुवमेंट चल्ल्या तांकां एकजूटपणान आमी उलो मारलेलो की सगळे येवया एकटे आनी एक पिसफूल रॅली जो मार्च जी आसा ती फ्रॉम KTC बस स्टँड टील आमचे आझाद मैदान करचे आनी आयज ती बरे भशेन जाल्ली आसा. आनी ते जाले नंतर जो लोकां कडल्यान अपेक्षांतल्यान खूब जाण म्हाकाय म्हणटाले सांगताले की 39A विशय जो जालो तुमी पयला आसतलो 39A विशय खूब गंभीर प्रमाणांत लोक पळयताले आनी लोक पोटतिडकीन भायर सरले. आमी आझाद मैदानाचेर जेन्ना हंगर स्ट्रायकाचो प्रोटेस्ट जालो आमचेरूय खूब जाणांनी टिकाय केली. खूब जाण कितें कितें म्हणपाक लागले की फक्त सानंद्रे जाले म्हणटकूच तूं सुशेगाद बसला तें आतां 39A फुडें व्हरपाक जाय आनी कितें व्हरपाक जाय. सो तेंचे तेंच आयकून आयज आमी 39A रिवोल्ट हो अनावन्स केल्लो आसा. हो मुवमेंट जो आसा हो आमी गांवांनी वचून लोकांक अवेरनस करून कशे तरेन ह्या 39A येता आनी कितें कशे तरेन गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा हो सरकार जावं विश्वजीत राणे जो TCP मिनिस्टर सद्याक आसा. आनी तो जेन्ना 39A जालो आमकांय एक दिसलें की सरकार बॅकफुटार वयतलो म्हणून मात तरी पूण सरकार बॅकफुटार वचोंक ना. तेंच्यांनी अप्रुवलाच्या वयर अप्रुवलां दीत आसा. सो हें आमी लोकां फुड्यान पावयतले आनी लोकांक जाणून दितले की 39A कितले घातक आसा ते. हो जालो प्रोटेस्टाचो पार्ट विरेश. पूण जेन्ना आमी पळयतात जे फाटले कांय दीस तुमी पार्टी पक्षां भितर तुमचे खूब कितें जालें तितून पळयतात आनी काल एक तुमचे पदाधिकारी कडल्यान अशें विधान येयलें की तुमी हो जो प्रोटेस्ट कॉल आउट केला तो पार्टीचो ऑफिशियल कॉल आउट नाशिल्लो म्हणून. सो अशें कितें आशिल्लें की तुमी ऑफिशियल कॉल आउट करूं ना किंवा पार्टी वटच्यान कॉल आउट करूं ना. हो तुमचे ओन विरेश बोरकर म्हणून तुमी उलो मारलेलो लोकांक. पळय हो सगळ्या लोकांनी मेळोन घडयल्लो आसा. हो फक्त विरेश बोरकर म्हणून घडोवंक ना. हो जो प्रोटेस्टूय न्हू हो आमी मार्च म्हणून घडयल्लो आसा. म्हटल्यार कितें एक इतिहासीक दीस जो आसा तो साजरो करपाक लागून जर इतिहासीक दिसाचो आवाज उखलोवपाक लागून आनी सरकाराक एक आवाज पावोवपाक लागून कित्याक सरकार मोनो भेरो कुड्डो जाल्लो आसा तांकां कांयच दिश्टी पडना आनी ताकाच लागून सरकार उखलून व्हरता. आतां कोण कितें उलयता
पळयता आतां तेच मनीस हेच्या पयलींय खूब कितें कितें उलयताले की 39A फुडें व्हरपाक जाय आनी कितें जालां हें जालां तें जालां. सो आमी त्याच पद्दतीन आयज 39A फुडें व्हरता. सगळ्यांनी उमेदीन रावपाक जाय कित्याक आमकां हो आवाज आमी घरा बसून उलोवंक शकना. कित्याक म्हाकाय खूब जाण म्हणटाले बट हांवूय चिंत्तालो की बाबा ते आमी व्हरोंक शकतले फुडें काय ना. कित्याक लोकांचोय त्या भशेन प्रतिसाद जाय, गांवांनी लोक भायर सरपाक जाय, लोकांक वचून सांगपाकूय जाय. सो तेका लागून बाकीचेय सगळे रेडी जावपाक जाय. सो आयज लोक आमकां सांगता, लोक उलयता, गोंयकार म्हणटा की हय 39A बंद करपाक जाय. तुमी पळयता सोशल मिडियाचेर पासून खुबशे कमेंट अशे मारले की विरेश आतां कित्याक उगी आसा, तो 39Aचेर कित्याक वचना, फुडें वचना कित्याक. सो आमी हो स्टँड घेतलेलो आसा लोकांक घेवन आनी एकटे एकजूट रावन. कित्याक आमी हितून खंय पॉलिटिक्स करपाचें न्हू. हांव पयलू म्हटल्यार सांगता कित्याक पॉलिटिक्स सायडीक दवरून गांव पयलू राखुया. पूण हितून विरेश पळोवपाक गेल्यार पॉलिटिक्स तुमचे पार्टीच्याच भितर जाता आनीक हेजो फटको तुमकां आतां फुडल्या इलेक्शनाक कसो आसतलो आनी विरेश बोरकर फुडल्या इलेक्शनाक स्ट्रॅटजी कितें आसतली? फाटल्या फावट आमी पळयलें पोगो बिलाचेर खुबशी तुमी मिटिंग्स घेतल्यो, मागीर पोगो बिलाचेर तुमी अवेरनेस केली. जाल्यार ह्या इलेक्शना खातीर आरजीपीची म्हटल्यार आरजीपीचो तूं आतां आमदार आसा म्हणून सांगता, आमदाराची तरी आपल्या मतदारसंघान म्हणून स्ट्रॅटजी कितें आसा? पळय स्ट्रॅटजी एकूच आसा की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय राखूंक जाय. सांत मतदारसंघ जो मतदारसंघ हांव रिप्रेझेंट करता, लोकांक खूब अपेक्षा आसा म्हाजे कडल्यान. सो म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणें जी सांत मतदारसंघाची कामां जावं जे तरेन जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न सांत मतदारसंघानूय करता तेज्या अगेन्स्ट आमी झुजता आनी सगळ्यांनी एका एकजूट जावपाक जाय. हांव म्हणटा कित्याक लागून, कित्याक फुडें आमकां उदकाची समस्या, आमच्या मतदारसंघांनी उदकाची खूब समस्या जाता. आयज त्या तरेन आमी काम करता. आमी सगळी पायपलायन दिली मात उदक येयना. आतां तुमी पळयता आसतले ओपाचो धरण आसूं जावं आमचो साळावली आसूं, दोनूय कडेन वॉटर शॉर्टफॉल आसा आनी दोनूय कडल्यान जेन्ना उदक आमकां सारकें पावना तेन्ना आमचो टेल एंड जाता आनी थंय आमकां उदकाची गंभीर समस्या जाता. आयजचे दिसा आमी सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑलमोस्ट 80 to 90% आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट केल्लें आसा. पण स्टील उदकाचो प्रॉब्लेम कित्याक जातलो, कित्याक उदकूच ना. जो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा तेजेर उदकूच ना, नाल्यार आमकां उदक कशें मेळटलें. हें सगळें धरून आमी सांत मतदारसंघान खुबशे प्रयत्न आमी करीत आसा आनी डेव्हलपमेंटल थंय कामां आमची चालूच आसा, आमी बंद दवरूंकूच ना. अपार्ट फ्रॉम दॅट आमी कितलींशीं विधायकां जे विधानसभेन घातलेलीं आतां त्या विधायकांचेर आमी प्रोत्साहन दिवन कशी फुडें व्हरपाची तेजेर आमी लेटरांय केल्लीं आसा. आमी गव्हर्नराकूय बरयल्लीं आसा, आमी स्पिकराकूय बरयल्लीं आसा. सो सगळ्याक हे आमी जो एडमिनिस्ट्रेटीव आनी जो आमचो लेजिस्लेटीव आमकां ड्युटी आसा ती लेजिस्लेटीव ड्युटीचो पालन करता आनी तीच आमी घेवन फुडें वचपाक जाय. आनी आमचो पक्षाचें जें धोरण आसा म्हटल्यार आमची जी आयडियोलॉजी आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आयडियोलॉजी आसा तीच आयडियोलॉजी फुडें व्हरपाचें काम आमी करता. सो विरेश बोरकर आतां येत ते इलेक्शनाक सांतांद्रेनूच काम करता आमकां दिश्टी पडटलो काय गोंयभर काम करतना दिश्टी पडटलो? पळय लोक म्हाका खंय खंय आपयतले. आतां सांत मतदारसंघाचें म्हाजें नेतृत्व जाता आनी म्हाका कर्तव्य आसा की सांत मतदारसंघात जाता तितले प्रयत्न करून सगळे आमची कामां जी आसा ती पुराय करपाची आनी जशे जे अंधाधुंदीचे प्रोजेक्टूय सांत मतदारसंघात हाडपाचो प्रयत्न करता तेजेरूय आमी आमचो आवाज उखलीत आसा. कित्याक हो जो TCP मिनिस्टर आसूं जावं हो सरकार जो आसा हो सरकार कितलेशे अप्रुवल्स दीत आसा. सो तेजे अगेन्स्ट जावं पंचायती आसा, पंचायती थ्रूय खुबशे हें जाता. सो आमी सगळे कडल्यान आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन प्रयत्न आमचो चालूच आसा. आमी विरोधकान आसा तरी पूण आमचो आवाज जो आसा हो आवाज अगेन्स्ट काम करीत आसा, कंटिन्युअसली करीत आसा. आतां तितून कशें आसा, तितून थोडे जाण टिका करीत रावतले. आमी त्या टिकाचेर पळोवपाचें न्हू. आमी पॉझिटीव डायरेक्शनान पॉझिटीव वेन घेवन या. तशेंच हे 39A रिवोल्ट जो आसा हो गांवांनी म्हटल्यार आयज सगळ्या गांवांक गरज आसा. कित्याक आमी गोंय जेन्ना म्हणटा हें गोंय आमचें, सैम आमचो आनी एक सायडीन हट जालें म्हटल्यार दुसऱ्या गांवांक हट जालें जाल्यार तो आमकांय हट जातलो. सो सगळे कडेन तो इम्पॅक्ट हो गोंयांत जाता कित्याक गोंय सामकें ल्हान. सो आमचो 39A रिवोल्ट जो आसा हो गांवांनी स्प्रेड जातलो आनी गांवांनी लोकां कडेन उलो मारता. गोंयकारां कडेन एक आव्हान करता की तुमी भायर सरचे, भुरग्यांक लागून भायर सरचे, तुमी उलोवचे. जावं तुमचो जो गांव आसा त्या गांवांनी भोंवून डोर टू डोर करून तुमकां लोकांक अवेरनेस करचें पडटलें आनी आमची मदत कितें लागतली नाल्यार आमी थंय येवपाक शकतले. ओके, फाटल्या दिसांनी विरेश जेन्ना एक मिटींग जाली, तुमच्या पार्टीची मिटींग जाली, तितून तूं गेलो, तुवें आपली बाजू मांडली. तेजे उपरांत खंय तरी दिसलेलें आमकां की हो सगळो बोवाळ थंय थंड जालो म्हणून. पूण 1-2 दीस पयलीं आमी पळयलें की तुमचे 10 जाणांचेर एक्शन घेतलें आनी ते जे मेंबर आसात त्या मेंबर तुका खूब क्लोज. इवन हांगा आमकां आयज प्रोटेस्टाक सुद्दां दिसले. सो त्या मेंबरांचेर आयज एक्शन घेतलेली आसा आनी तांकां पार्टींतल्यान काडून उडयलें. सो हें सगळें चित्र तूं कशें पळयता? पळय कशें आसा, सगळे आमचे जे क्रांतिकारी आसा ते आपणे गांव वाचोवपाक आनी गोंय वाचोवपाक लागून भायर सरलेले. आनी सगळे गोंय आमचें तुमकां खबर आसतलें की गोंयाक लागून सगळे पोट तिडकीन भायर सरता, काम धंदो सोडून भायर सरता. ज्या तरेन जे
घडणुक्यो घडटा म्हाकाय मातसो दूख दिसता, कित्याक ज्या अशें घडपाक जायना. आनी दुसरें जें आसा, हांवें ज्या दिसा क्लॅरिफिकेशन म्हाजें दिलें आनी तितून क्लॅरिफिकेशनान सगळें हांवें क्लियर केल्लें, सगळे प्रश्न हांवें मांडलेले आनी अजून पर्यंत म्हाका तेजी रिप्लाय मेळिल्ली ना. सो ती रिप्लाय येसर तरी म्हाका कळपाक जाय की केन्ना तरी रिप्लाय येतली, कित्याक सगळे पॉयंट्स आनी सगळे डॉक्युमेंटेशन वॉट एवर हांवें मागल्या तेजो अजून पर्यंत म्हाका थोरायेन जे कित्याक फुडें म्हाका कितें सांगपाक जाय तेंकां नाल्यार तें म्हाका सांगूंक मेळना. आनी ज्या मिटिंगेचे विरेज ते डिस्कशन जावन ज्या मिटिंगेक लागून त्या भुरग्यांक भायर काडले म्हणटा त्या मिटिंगेक तूंय आशिल्लो. सो फाल्यां तशीच कारवाय तुजेर जातली. आनी एक दुसरोय प्रश्न दुसरे बाजून येता तो म्हणजे तुका खातीर शोकॉस नोटीस दिल्यो आनी त्या भुरग्यां खातीर मात डायरेक्ट काडून उडयले. हितून कितले योग्य शें दिसता तुका? पळय आतां कितें करतले कितें ना तें हांव सांगपाक शकना, पूण आमी सदांच गोंया खातीर आवाज उखलिला आनी फुडेंय उखलितले. आनी तशें आमी पळोवंक गेले नाल्यार डेमोक्रेटीक वेन जावं कॉन्स्टिट्युशनल जो आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्युशन आसा, एज पर दॅट कॉन्स्टिट्युशन कितें आसा तें हें जावपाक जाय, बट विथआउट दॅट कॉन्स्टिट्युशनल हें अप्रोच जाता तें रॉंग आसा. सो आमी चिंतपाक जाय की आमी कशें फुडें वचपाक सोदता, कित्याक आमी ही पार्टी घडयल्ली, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष घडयल्लो तो म्हटल्यार गोंयकारांक एकटे हाडपाक, खंयच्याय धर्माचे जातीचे भेदभाव सोडून आमी सगळ्यांक एकटे हाडटले असो आमी पक्ष घडयल्लो. आनी गोंयकारांक फुडें एक दिशा दाखोवपाक, आमचें गोंय आयडेंटिटी जी आसा ती आयडेंटिटी राखून दवरपाक, आयडियोलॉजी जी आसा ती फुडें व्हरपाक आनी आयज अशे तरेचे डिस्ट्रक्टीव जे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता गोंयभरान तितून आमी आवाज उखलिना नाल्यार कोण उखलितलो. सो आमी पक्ष घडयल्लो तो हेका लागून घडयल्लो आनी आमी त्याच आयडियोलॉजी घेवन आमी आतां सद्याक फुडें काम करीत आसा. आनी तुमी पळयता आसतले गांवांनी इश्यू जाता, कारापूर सारक्या गांवांन इश्यू जालो त्या टायमारूय आमी पावले आनी आयज 75 डेज जाले. त्या दिसान आमकांय दूख दिसता की आमची जाणटी बायलां भुरगे थंय आसा आनी तांकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय. सरकारा कडल्यानूय तेंचे कडल्यान कांयच येना. सो आमी गोंयकारांक लागून उबे रावतले. येस, थँक्यू सो मच विरेश. सो हे आशिल्ले विरेश बोरकर. ताणें खुबश्या प्रश्नांची उत्तरां आमच्या मुखार आयज हांगा मांडलेलीं आसात आनी अशे खुबशे तेंचे जे प्रश्नाचे उत्तरां जे आसात ते तेंच्या पदाधिकाऱ्यां कडल्यान सुद्दां येवपाचीं आसात. पूण तेजेर सगळ्यांचेर अपडेट आमची चालूच आसतली. तो पर्यंत तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.